उपेंद्र बाब, तुम्ही गोमंतक भंडारी समाज आयज हांगासर येयले. मिराबाग जो बंदारा जाता आनी हांगासर जे लोक आतां एजिटेशन करता 26 दीस जाले. तर तुमी कशें कितें पळयता? आमी कितें केल्लें आहा की इतले दीस आमी येतले आसले. आमी समजलें कितें हेंच्यांनी प्रोटेस्ट केला म्हणजे जातलें म्हणून गव्हर्मेंट कितें तरी बंद करतलें कितें काम चलता तेजी. काल जेन्ना पळय एसेंब्लीन बोवाळ जालो आनी आमचे भंडारी समाजाचे 4 जाणांक जेन्ना एरेस्ट केले पळय न्हू, तेका लागून आमी कालूच येवपाक करताले. म्हणजे काल आनी कितें काम आसलें म्हणून पावले ना. पूण आयज आमी तांकां मेळपाक लागून येयल्या. हे कितें हांगा चल्लां पळय न्हू, आतां आमी पयलें तेंचे कडसून म्हायती करून घेतली, ते बरोबर न्हू. ताका लागून आमी आमचे भंडारी समाजाचे अध्यक्ष बाब संजू नायक, एडवोकेट आतिश मांद्रेकार, आमी सगळे बरोबर हांगा येयल्या. त्या बाबतींत तुमकां डिटेल आमचें कितें आहा पळय ते संजू बाब उलयता. संजू बाब, तुमी ह्या विशया बाबतींत कशें कितें पळयता? पळय, आमी भंडारी ओबीसी लोक आनी आयज गोंयभर हो सरकार आमच्याच लोकांचेर वेचून काडून आमचेर अन्याय करता हो दिसता. आयज मिराबाग गांवांत एक 90% म्हणल्यार जाता व चड हे आमचे समाजाचे लोक आसात. आनी हो बंधारो केन्ना येवंक जाय? जेन्ना लोकांनी डिमांड करूंक जाय. लोकांक जाय जाल्यार तें सरकारान करप. पूण हांगा लोकांक नासतना हो जबरदस्ती हो कोणाच्या फायद्याक सरकार हो बंधारो घालूंक सोदता हे सरकाराकूच खबर आसा. आमचो तेको हे भंडारी समाजाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान हांव एडवॉक कमिटीचो अध्यक्ष आसा. आमी तेंच्या फाटल्यान रावतले आनी सरकाराक परत एक फावट शिटकावणी दिता. आयज तुमी जो आमचेर अन्याय करता वचत थंय आमच्या समाजाच्या लिडरांक वा मनशांक विचून कशें काडटा. प्रत्येकाचेर FIR. काल आमचे ते भुरगे थंय फक्त एक प्रोटेस्ट करूंक गेल्ले. अरे तुमी 24 दीस जेन्ना हांगा आमची बायलां, आमचे दादले, आमचे भुरगीं बसता जाल्यार तांची विचारपूस करिना. कसलो सरकार? सरकार तुमच्या दारी, सरकाराची सगळ्याची विकसीत भारत, विकसीत गोवा, कसले विकसीत? जरी तर तुमी ओबीसी लोकांक, आमच्या बारीक लोकांक असो अन्याय करता. आमची बायलां थंय बसता, थंय एक मनशाक तुमकां टायम ना एका मनशाक येवपाक, तेंची विचारपूस करपाक तेंचे कडेन. आनी आयज 24 दिसांनी ते भुरगे आमचे तुमचे दोळे उकोडपाक थंय गेले. भगत सिंगान 1929 ब्रिटिशांचे दोळे उकोडपाक एक असोच धाकटुलो पेपर बॉम्ब उडयल्लो आनी आख्ख्या जगाचें लक्ष वेधून घेतलेलें. भगत सिंग हो आमचो आदर्श. लास्ट इयर 25 बलिदान दिवस म्हणून भगत सिंगाचो दीस आमी मनयता. प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया मोदीन ताका म्हटलेलें की हे भेऱ्यांचे कान उक्ते करपाक भगत सिंगान केल्ले. कित्याक? इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता हो लोकांचो आवाज आयकुपाक आसता. आनी 25 दीस लोक हांगा फुगड्यो घालता, बोबू घालता, न्हारे दिता. तुमचे कान आयकोंक येना तुमकां? म्हणून आमचे भुरगे ते थंय गेल्ले. हांव सरकारा कडेन मागतां तेंचेर ज्यो केसी घातल्या त्यो इमिजिएटली अनकंडिशनली विड्रॉ करच्यो. ते FIR आसता तो विड्रॉ जावचो. हांवें कालूय CMाक एक लेटर केल्लें, तितूनय म्हटलेलें की बाबा हो अन्याय बंद करा. पळयात, आमी गोंयांत 30% भंडारी आसा. 30% म्हणल्यार 5 लाख. अशें चिंतू नाका मिराबाग हांगासर 500 लोक बसता म्हणून. 5 लाख लोक हे आमचे सोयरे धायरे हांगा बसल्या पळय ते आमी एका रक्ताचे लोक. सरकारान आमचे 500 कबार करचे न्हू. आनी अशें चिंतचें न्हू की हांगासर कितले लोक आसा. 5 लाख लोक तेंच्या फाटल्यान आसतले. कित्याक? आमचें मन, आमचें धन, आमी सगळे एक. आमी बारीक लोक. आमी एकामेकाचो हात केन्ना सोडिना. आमी परवडच्यान हांगा कित्याक येयले? आमी आयज येयले जाल्यार सरकारान असो वाट पळोवची न्ही की गोंयच्यान आख्खे सगळे लोक हांगा येतले. तर संजू बाब, काल आमी पळयलें जेन्ना ते फकत एक प्रोटेस्ट कहो गेलेले आनी फकत ते बॅनर दवरलेले तेन्ना तांकां एक टॅग लावपाचो प्रयत्न केलो सरकारान की आतंकवादी म्हणून. तर जेन्ना असलो टॅग लायता एक गोंयकाराक, भंडारी समाजाचे सोडून पूण गोंयकाराक जेन्ना हो टॅग लायता, गोंयकार पीस लविंग म्हणटा अख्ख्या संवसारान, तर तुमी कशें कितें पळयता त्या स्टेटमेंटाचेर? ताका सत्याची मज म्हणटा. हांव कितें म्हणटा, कोणें हांवें काल आयकतलो कोण एक ते सिनियर पॉलिटिशियन उलयलें. हें फर्स्ट टायम घडलां. हें फर्स्ट टायम घडोवंक ना. गोंयचे असेंब्लीची तर हिस्ट्री काडून पळयशा. कोंकणी टायमार अशेंच एज्युकेशन जाल्लें. भितर वचून पेपर उडयले. चर्चील आहले हांव सर्किलांनी एकदां थंय उबो रावन घोशणा दिली ताका जेन्ना त्या फ्लॅगाचो इशू जालो तेन्ना. पळय, एक पावट 2 पावटी अशे इन्सिडेंट जाला. आनी कालचो तो इन्सिडेंट आसा तो एकदम पिसफूल आसलो. तेंच्यांनी फक्त एक बॅनर दाखयलो आनी तांकां त्या शब्दान संबोधीत करप
हे खरोखर दुःखाची गरज, ब्लॅक डे इन द हिस्ट्री ऑफ गोवन पॉलिटिक्स. वी आर रिक्वेस्टिंग CM, Honorable CM Doctor, please withdraw your words. Publicly withdraw your words. It will be good for you, our Goa and everyone. तर आयज जेन्ना तेणी एक तें प्रदर्शनां केलीं थंयसर हितून एसेंब्लीन वचून आनी तेणेंच जो धरी ताका म्हणलां आसतलें की ते आतंकवाद अशें म्हणून, पूण गोंयकारांच्या मदें ते हिरो कशे आयज दिसतात, तुमी कशें पळयता तांकां? हांवें तेंच म्हणलें, मॉडर्न डे भगत सिंग. वी हॅव द 4 भगत सिंग. सी, आमी भंडारी, आमी बंडखोर, आमी बाव डावन रॉब, वी वील ब्रेक पेन टू बाव. आमकां म्हणल्यार बंडखोर भंडारी, आमी खंयच्याय सत्तेच्या विरुद्ध वचोन आमचो लढो दिवंक शकता. आमचो मयांक भंडारी शिवाजीच्या सैनेन ॲडमिरल आसलो. बाळा मापारी पुर्तुगेजाच्या तवडींतल्यान ताका जिपीक मारून येलो, मेलो तो, पूण जाप काडली ना. आमचें रगत, आमी भंडारी सोशीसर सोंसता, पूण सोंसून जेन्ना खबर जाता तेन्ना सोंसपाची ताकद उरना, तेन्ना आमी बंड करपा फाटीं रावना. तर दिसता सरकाराचे दोळे उकडटले आनी सरकार तुमचे जे पळय डिमांड आहा तेजेर ते बाव डावन जातले अशें दिसता तुका? पळय, सरकार हो कित्याक आसता? सरकाराक निवडून कित्याक दिता? सरकार हो लोकांनी निवडलेलो, लोकांक जाय ती कामां करपाचो सरकार. पयर हांव श्रीपाद भाऊचो एक स्टेटमेंट आयकलो, आपूण आमचो सरकार आसा लोकांक जाय ते करतलो. आनी हांगाचे लोक कोण तर? हे लोक कोणाचे तर? हे गोंयकार न्ही. आयज हिंचो डिमांड 25 दीस जाल्यार कित्याक सांगूंक जायना तुमकां? चिमोलकारांनी स्ट्रायक केलो, तिंका थंयसर 50 दीस दवरले. आमचे कारंबोलीकर स्ट्रायक केलो, तिंकाय रस्त्यार हाडले. आरांबोल तिंकाय रस्त्यार, कोडार तिंकाय रस्त्यार, सांग्या तिंकाय रस्त्यार, पाळी शिरदन तिंकाय रस्त्यार. हे चल्लां कितें? सरकार कोणाचो? पळय, 5 वर्सांक सरकाराक निवडून दितालो आनी 5 वर्सांनी जी ताकद आसा पळय ती लोकांच्या हातीन आसता. सरकाराक फुडार धरूंक जाय. 27 पयस ना आनी 7-8 म्हयन्यांनी 27 येतले. तुमकां जर घरा बसोवंक जाय जाल्यार हो प्रोजेक्ट चालू दवरा. गोंयभरच्यान तुमकां लोक घरा धाडटले. देव बरें करूं. थँक्यू.